नमस्कार, प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमुगाचो येवकार हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. गौतम खट्टराक बेगोबेग अटक करची ही मागणी धरून लोहिया मैदानाचेर सुरू जाल्ल्या कॅन्डल मोर्चा उपरांत पुलीस मुख्यालयात चालू आशिल्ल्या वादाचेर तणाव. गोंयांत एलपीजी गॅस आणि इंधन सांठो उपलब्ध आसा हाचे विशीं म्हत्वाची माहिती दिवपा खातीर पर्वरी सचिवालयात पत्रकार परिशद. सेंट झेवियराचेर केल्ल्या टिप्पणेक लागून गोंयांतलें वातावरण पयलींच गरम. आता हिंदू धर्मीक भावनांक त्रास दिवपी आक्षेपार्ह पोस्टाक लागून सोशल मिडियाचेर बोवाळ. आनी आता खबरो विस्तारान. गौतम खट्टराक बेगोबेग अटक करची आनी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होक मंत्री पदा वयल्यान उडोवपाची मागणी धरून लोहिया मैदानाचेर सुरू जाल्ल्या कॅन्डल मोर्चा उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो पुलीस मुख्यालयात चालू आशिल्ल्या वादाचेर तणाव जालो. थारायिल्ल्या वेळा भितर तांची मागणी पुराय जाली ना जाल्यार एकवटीत गोंय बंद आपयतले अशी शिटकावणी निदर्शकांनी दिल्या. न्याय मेळोवपाचो आनी राज्यांत निर्माण जाल्ल्या अशें म्हणपी समाजांतल्या विसंगतीचेर उपाय काडपाचो हो निशेध आसा अशें ताणें सांगलें. टाइम दिला चीफ मिनिस्टराची फाल्यां बर्थडे 5 म्हणल्यार अरेस्ट जरी जायना खट्टराक आनी मामीन गुदिनाक जरी सेट करना जाल्यार वी विल पॅरलायज गोवा. वी विल गिव अ कॉल टू द गोवा. देयर विल बी नो पीसफुल मार्च. देयर विल बी नो कॅन्डल लायट. ह्या फावटी गोंयकार रस्त्यार देंवतलो तो गोवा बंद करपाक देंवतलो. टिल 5 o'clock लास्ट चान्स. रामा काणकोणकर हांणी ह्या घडणुकेक मुख्यमंत्री आनी आमदार मंत्री तितलेच जबाबदार आसात आणि ह्या कार्यावळीचे मेंबर्सांक अटक करची अशी मागणी केल्या. परत ते सुटून गेले. ताच्या नंतर डीएनएक लागून रस्त्यार हाडलेल्या लोकांक लाठीचार्ज केले, ते सुटून गेले. आणि आज परत जे डायव्हर्जन करपाक लागून 39 हे डायव्हर्जन करपाक लागून तुम्ही सेंट फ्रांसीस झेवियराचें नांव परत घेवन करपाक परत क्रिस्तांव रस्त्यार हाडपाक लागून करता. आणि हे सगळे करता जाल्यार कोण करता हेची क्वेश्चन मार्क येता. नेम इम्पॉर्टंट आसा. जेन्ना खंयचो प्रोटोकॉल आसता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक जेन्ना तो खंयची मिटींग अटेंड करता जाल्यार ताच्या इन्व्हेस्टिगेशन आनी तेजी एजन्सी आहा पळय जी अप्रूव दिता शुअर सीएम अटेंड करपाक शकना, एडवर्टिजमेंट जावंक शकना. जाल्यार त्या पोस्टराचेर सीएमचें नाव आशिल्लें आनी बाकीच्या ऑर्गनायझराचें नाव आशिल्लें. सो सीएम वॉज अवेअर अबाउट वॉट यूज टू हॅपन. जें कितें जावपाचें आशिल्लें तें सीएमाक पयलींच खबर आशिल्लें आनी सीएम येवन रस्त्यार रावलो. दुसरी गजाल, who is responsible for this is the committee, because committee have approved the Khattar to speak on the stage. So arrest the committee also. आणि तिसरो मेन इम्पॉर्टंट तिसरे जे आपण माविन गुदिन्हो, संकल्प अमोणकर आणि दाजी सलकर और कोंडो केदार बरं या तिगांकूय टर्मिनेट करपाक जाय, रिजाइन करपाक जाय. विजय सरदेसाचो डिमांड आसा जर खट्टराक थारिल्ल्या वेळा भितर अटक करपाक जमले ना जाल्यार माविनाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो. ते जमना जाल्यार सिद्ध जातलें की खट्टराक सरकाराचो पाठिंबो आसा. हाचेर निर्णय आमी घेतले अशी शिटकावणी दिल्या. इन्व्हेस्टिगेशनाचे फ्युचर आणि स्टेटस लोकांक कळपाक देर इज नो वे. सो ताजे खातीर गव्हर्मेंटान एक SP लेवलाचो ऑफिसर, PR, पब्लीक रिलेशन्स एज वेल एज मिडियाक सांगपाक आनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक एक ऑफिसर अपॉयंट करचो. हे पयलो डिमांड. दुसरो, फाल्यां मुखेलमंत्र्याचो बर्थडे जावचे पयलीं धर ताका अरेस्ट जायना हे खट्टराक जाल्यार मुखेलमंत्र्याच्या हातान खट्टर ना, मुखेलमंत्र्याच्या हातान मोविन आहा. मोविनाक ड्रॉप कर. ना जाल्यार सरकारूच हातून इन्वॉल्ड आहा. Movin spoke for the government. When the minister speaks, endorsing what Khattar spoke, he spoke for the government. If government feels that it is wrong, then they have to drop Movin. Put Movin in If they don't drop Movin, it means government is hand in glove with Khattar. Yes. Second time. आणि कॅन्डल लाईट जावचे ना. आणि कॅन्डल लाईटान हे जावचे ना. दिस विल हॅव टू बी सम अदर लाईट. गाटर नाका गाटर. सो हो मनीस तर मेळोक ना जाल्यार आयज ताणें लोकांक तोंड करपा लागून तेजे भावाक अरेस्ट केला. अरे बाबा भावाक अरेस्ट केला
हे नाका आमकां पूण आमकां जाय गौतमाक अरेस्ट केल्लो कित्याक तेणी आमच्या गोंया स्पेशली ह्या ज्या ऑर्गनायझरांनी स्पेशली ताका पे करून प्लेनाची तिकेट दिली तिकेट दिवन हाडलो परतून प्लेनाची तिकेट दिवन हाडलो म्हणटकूच हे सगळे भेदिया ते भाशेन आयज हो जो आमदार कॅबिनेट मिनिस्टर जो तर थिंगा रावन हे सगळे तर एक्नॉलेज करता ताका जाल्यार ही आयची गरज की आयज विजय उलयता निखील उलयता ह्या मिनिस्टराक मुबिनाक वचोन करून ड्रॉप करपाकूच जावं फाल्यां हे पळय गोंय साहेबाचेर कितें उलयलां तेजेर आमकांय बी मनांतल्यान हें बरें दिसलें ना हे आमी बी गोंयकार आमी ट्रू गोंयकार आमकांय बी हे गोंय साहेबाचेर कितें तो गौतम खट्टर पड येवन उलयला ते आमकांय बी कोणाकूच बरें दिसलें ना पूण पयलीं तेजे उपरांत हे शेनवार दीस जालें मागीर सोमार दीस सगळे वरान प्रतिमा सगळे लोक हांव सगळ्यांचें नांव घेवंक शकना सगळे लोक येवन मेळे लोकांनी सांगलें की अशें अशें इमिजिएटली तेजे पयलीं आमी केस रेजिस्टर केली केस रेजिस्टर करून आमी आयकाय बरें म्हण बाबा तेजे उपरांत मागीर आमी इमिजिएटली जालें आमी तूं स्टेटस दिता बरें हांव आमी इन्वेस्टिगेशन करता म्हण सांगलें आमी तेजे उपरांत इमिजिएटली आमी टीम धाडली आमी PSI डेविड कोस्ता म्हणटा टीम आनी तेजे बरोबर स्टाफ धाडलो इमिजिएटली वन फ्लायटाचेर धाडलो दिल्लीसान ते डेहराडून गेले डेहराडून देवसान तेगेले घरा कडेन सर्च मारले लायकली प्लेसीस सर्च मारले ते लोकल पुलिसांक आमी घेवन लोकल मागीर तो मेळना मागीर आमकां इन्वेस्टिगेशनाक कळ्ळें की तेजो भावान तेजी सगळें येवपाचें बिवपाचें टिकेट बाकी सगळें ते भावान केलें पण ते भाव पळयता म्हूण त्या खातीर तेजे भावा हाडलो भावा हाडटरेच मागीर कितें जालें की सगळे कडेन गोंयांत सगळी पुलीस स्टेशनाची मडगांव जावं ह्यो इन्सिडेंट जालो वास्को टिळक मैदानार वास्को जालें मागीर मडगांव लोकांनी दिलें गोंयच्या साबार पुलीस स्टेशनांनी गोंय आयकाय रे गोंयची साबार पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेन दिल्यो कंप्लेन दितरेच हांव मोठ्यान म्हाजो पळय आवाज आसा तितलो मोठ्यान उलयतां हांव साबार पुलिसांक कंप्लेन दिल्यो मागीर पळय आसा मागीर पळय मागीर ही सगळी पुलिसांक कंप्लेन दिता म्हूण क्रायम ब्रँचाची ट्रान्सफर केली क्रायम ब्रँचार ट्रान्सफर करून कित्याक तुमी समजशा की क्रायम ब्रँचाक आनी कितें करपाक ना क्रायम ब्रँच आमची कितें आसता आमकां बाकीची कामां आसता पूण क्रायम ब्रँच आसा ती स्पेशल तेंचे स्पेशल सायंटिफीक एड आसता सगळे आसता आनी तांकां चड टायम आसता ते केसी थोडी आसतात त्या खातीर तेमचे कडेन दिली की इन्वेस्टिगेशनांत क्रायम ब्रँचाक करपाक आनी तेजे उपरांत तेजे भावा आमी काल हाडला आनी आमी आमकां हें करून आमी ते गौतम खट्टराक आमी कशेंय करून आमी अरेस्ट करतले कित्याक हांव तुका टायम दिवंक शकना पूण आतां इन्वेस्टिगेशन ते क्रायम ब्रँचा कडेन आसा हांव तेंचे कडच्यान तुमकां वॉट एवर तेजो स्टेटस हांव दिवंक शकता थोडी हांव कितें आसा तेंचे कितें इन्वेस्टिगेशनाक उलोवंक शकता मागीर हांव तुमकां स्टेटस इन्वेस्टिगेशन आसा कित्याक हांव तुमकां दिता आनी तेजे उपरांत इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आसा आनी आमी जात तितले बेगीन आमी हाडटले जात तितले बेगीन तुमी टायम मागलो म्हण जावपा ना पूण आमी जात तितले बेगीन हाडटले गोंयांत LPG गॅस आणि इंधन सांठो उपलब्ध आसा हाचे विशीं म्हत्वाची म्हायती दिवपा खातीर परवरी सचिवालयात पत्रकार परिशद घडोवन हाडली हे पत्रकार परिशदेत नागरी पुरवण मंत्रालयाचे सचिव श्री संजीव गडकर आणि SLC इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड गोंय श्री मधुरेंद्र पांडे हांच्या प्रसार माध्यमा कडेन संवाद साधलो सध्या गोंयांत सालसेत बार्देस तिसवाडी इंधन साठ्याची स्थिती जाय तशी आसा LPG पुरवण आणि अखंड पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान घेतिल्ल्या उपायांची म्हायती दिली सध्या गोंयांत फोंडा तिसवाडी आणि मडगांव सालसेत नॉर्थ गोवा 300 किलोमीटर आणि साऊथ गोवा 250 किलोमीटर PNG जोडणी जाल्या गिरायका कडेन मागला PNG जोडणे खातीर अर्ज करचे हे फायदेशीर जातले City. I told you it's in Fonda and Tiswadi for North Goa, and for South Goa it is Marmugua and Sunset. And Penjin details computer lesser the Penjin. See, as far as North Goa is concerned, I will not tell you Penjim only. North Goa, like Fonda and Penjim, it is around 300 kilometers pipeline has already been laid out.
Okay. Similarly, for South Goa, for Marmo Goa and Madgaon, 250 kilometers pipeline has already been laid down. It's almost reached to all the households. So household has to apply for the connections and take the benefit of PNG. Sir, regarding that price hike of 50 rupees something, so what will be the control of that now? Will we continue or? So far, we have not increased the price of any of the cylinders. So, if there are any such issues, then let us know. We will take up with the oil marketing companies. But as present, the prices are the same. There are no changes. Prices, I think referring was that initially what has happened. Yeah, it was. That is in line with the situation Exactly. across India, and there has been no further increase. And petrol diesel prices are maintained at same level, which was pre-war situation, like that only. And PNG, what Secretary Sir was telling, almost 200 households, roughly you can say 95 societies in North Goa and almost 100 in South Goa are already having that in their society, so they can avail PNG connections. We have conducted a lot of awareness programs as far as the making awareness for the people to get new connection for PNG. We have written to all the housing societies through the municipal corporations, then the chief officers, and also the registrar of cooperative societies under whom these societies have been registered. So we are also making camps in those areas where the housing societies are there. Members have been taken into confidence and they have been asked to apply for the PNG. वॉर सिचुएशंस होने के बाद पीएनजी की मांग में कुछ बढ़ोतरी आ रही है क्या? इसमें कुछ हम लेवल ग्राफ होगा क्या? Yes, there has been a lot of new connections which have been applied for the PNG, and the connections already been given to those consumers. गवर्नमेंट कितना सीरियस है इसके बारे में? See, as in war situation, we have to know that this situation will continue for how long we don't know. Yeah. So alternate fuel is the PNG for that. So we have to depend on the PNG, and government is fully supporting the PNG. सोर्स ऑफ पीएनजी कहाँ से है, कैसे है? See, we will not divert into that. See, basically, we are aware today is that we want to ensure the people that they have to go for the PNG. PNG, the stock is sufficiently available in Goa, and not only in Goa, in the rest of whole of India. Okay, so there is no issue as far as supply of PNG is concerned. अगर ऐसी वॉर जैसी सिचुएशंस आती है, सो क्या गवर्नमेंट्स और अथॉरिटीज कैपेबल है कि Yes, very much. सप्लाई करने के लिए? Yes, very much. That is the reason why we are asking all the consumers, all the citizens to shift on to PNG. मैंने बोला शुरू में जो था, हमने प्रेस ब्रीफिंग को आपका नोट भी दिया जाएगा, पीआईबी डायरेक्टर आपको देंगे, जो शुरू में नंबर बोला था, एवरेज डेली बुकिंग जो वॉर से पहले थी वो 11,412 थी. ओके. मार्च में ये बढ़ के 13,037 हो गई. अभी अप्रैल में ये घट करके 8,952 हो चुकी है. तो लोगों ने जो पैनिक में बाई किया है, इवेंचुअली तो वो सेटल डाउन हो जाएगा ना, लेकिन हमारी जो सप्लाई है वो स्टेबल है, दैट वी आर मेंटेनिंग. पेट्रोल की रिक्वायरमेंट अब पेट्रोल की जब बात करें, यदि गोवा में फॉर एग्जांपल कल हमने 764 KL सप्लाई किया है, उसके अगेंस्ट में मेरे पास स्टॉक आज का 11,388 है, मतलब 12 दिन का कवर है. ओके. और डीजल की बात करें तो कल जैसे 1028 KL दिया है, उसके अगेंस्ट में मेरे पास 9,596 KL का अभी रिजर्व है, विच इज फॉर 7 डेज. और नेक्स्ट वेसल जो आ रहा है वो 7,000 KL MS और 18,400 KL HSD लेके आ रहा है. सो दैट इज अ कंटिन्यूअस थिंग. जहाँ पे जैसे अलेज बनता है उस हिसाब से वेसल का प्लॅनिंग रहता है एडवांस में. सो एब्सोल्युटली नथिंग टू वरी. हालींच सेंट झेवियराचेर आयिल्ल्या टिप्पण्यांक लागून गोंयांतलें वातावरण पयलींच गरम जाल्लें आसतना आतां हिंदू धर्मीक भावनांक त्रास दिवपी आक्षेपार्थ पोस्टाक लागून सोशल मिडियाचेर आनीक बोवाळ जाला. कागाळी प्रमाण कांय जाणांनी 21 एप्रील 2026 दिसा आक्षेपार्थ फेसबूक पोस्ट घाल्यात. ह्या टिप्पण्यांनी हिंदू देव भगवान श्रीराम, सीता, परशुराम हांचे अपमानकारक संदर्भ आसात. अशा टिप्पण्यांक लागून हिंदू समाजाच्या भावना दुखवल्या. अशा तरेच्या मनशा खातीर एकचार आनी समरसताय नश्ट जावपाक शकता. त्या खातीर आरोपीची चवकशी करून FIR नोंद करून कायद्या प्रमाण कारवाय सुरू करची अशें मागलां. तशेंच सोशल मिडियावरची आक्षेपार्थ पोस्ट काडून उडोवची आनी अशीच घडणूक परतून घडची न्हय म्हणून प्रतिबंधात्मक उपाय करपाची मागणी केल्या. नमस्कार.
आज आमी हांगासर एक पुलीस कंप्लेंट दिवपाक आयले. फोंड्याचे सगळे धर्मप्रेमी, सगळे शिवप्रेमी, सगळे धर्माभिमानी सगळे एकटे आयले आसा. तुमकां खबर आहा की सध्या गोंयान गौतम खट्टर हांच्यांनी जो एक विधान केल्लें आनी त्याच्या वयल्यान अनेक ठिकाणी आंदोलन, प्रोटेस्ट सगळे सुरू आसा. ह्या सगळ्या पार्श्वभूमीचेर आमी पळयलां की सोशल मिडियाचेर अनेक जे काही विकृत मनीस आसा तांच्यांनी आमच्या हिंदू देवतांचे अत्यंत हीन भाशेन अशें त्या ठिकाणी काही विधानां केल्ली आसा. तेचे सोशल मिडिया कमेंट्स म्हणजे आमचे प्रभू श्रीराम आसा, सीता माता आसा, भगवान परशुराम आसा, महादेव आसा, हेंच्यार अत्यंत बुरशे जे आमी तुमकां हांगा मिडिया समोर सांगू सुद्दां शकनात इतके घाणेरडे हांगा गाळयो शिव्यो ते केल्ले आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्यांच्यार कठोरात कठोर कारवाई जावची. आमच्या सगळ्या हिंदूंचे धार्मीक भावना दुखावलेल्या आसा. आमी जेका आमी श्रद्धास्थान मानता त्या आमच्या आराध्यांच्यार अशा प्रकारची विधान आमी सहन करचे ना. प्रत्येकाक आपल्या धर्माविशीं आदर आसा. तुम्ही आंदोलन करता, प्रोटेस्ट करता, तेच्या विशीं आमकां कांयच ना. तुम्ही गौतम खट्टराक गाळयो मारा, तेच्या विशीं कितें उलया, परंतु आमच्या देवता मदीं हाड नाकात. हेचो आमी अत्यंत तीव्र शब्दात निशेध करता आणि सगळे जाण आमी सांगता. PIक आमी आतां सांगला की येत्या 2 दिसां भितर हे जो कोण आसा ताका अरेस्ट जावपाक जाय, त्याच्यार FIR रजिस्टर जावपाक जाय. 3 जाणांच्या नांवा भितर आमकां सध्या 3 कमेंट्स मेळ्ळे. सातत्यान हे कमेंट सुरू आसा. तेतून एक बबीत फर्नांडीस म्हणून, दुसरो एलेस बेन मार्क म्हणून आणि तिसरो आता एक नवो मेळ्ळो आमकां लिनूस रॉड्रिगस म्हणून. ह्या तिगांनी अत्यंत बुरशे असे कमेंट्स हांगासर त्या सोशल मिडियाचेर पास केल्ले आसा. त्या सगळ्यांच्यार हेची सगळ्याची दखल सरकारान त्वरीत घेवची. हे कोण खंय रावता तांकां सोदून काडचे आणि हांकां बेगिनात बेगीन अरेस्ट करची अशा प्रकारची मागणी ह्या माध्यमातून आमी करता. जशे गौतम खट्टरान कमेंट केली, तो गेलो, ताका सरकार सोदता, परंतु कोणाच मेळना म्हणून त्याच्या भावाक हांगा सोदून हाडला. हे खंयच्याच कायद्यान बसना. म्हणजे कोण तरी चोर मेळना म्हणून त्याच्या फॅमिलीतल्या कोणाक हाडप हे अत्यंत चुकीचे. हेतून पयलीं निशेध करता. आणि जर बरेचशे कमेंट आमकां कळटा की हांगा बसून फॉरेनान बसून कमेंट घालता, तेंचे जर फॉरेनान बसले तेंचो हांगा फराक कोण आसा तांकां अरेस्ट करची. त्यामुळे अशा प्रकारचे आमी सहन करचे ना. एका बाजून एका धर्माचो जर विचार सरकार करपाक जायना, सरकारान सगळ्यांका सारको न्याय दिवपाक जाय. जर हांगासरल्यान टीम तयार केली, उत्तराखंड धाडले, उत्तराखंडान गौतम खट्टर मेळना म्हणून त्याच्या भावाक हाडले. तुम्ही म्हणटा पळय हांगासर गौतम खट्टर उलयलो आणि हे सोशल मिडियाचेर कमेंट जाल्यार गौतम खट्टराच्या भावान जे आसा पळय तेणी सुद्दां फक्त सोशल मिडियाचेर अपलोड केल्लो. म्हणून जर तेज्या भावाक थंयच्यान अरेस्ट करून गोंयान हाडूं शकता जाल्यार हे जे कमेंट्स मारता पळय, सपोज हे भायर आसा जाल्यार हेंचे फॅमिली मेंबर तरी हांगा आसा, तांकां सुद्दां तशेंच मुख्यमंत्र्यान एक आदेश काडचो आणि तेंच्या घरा कडल्यान सुद्दां हांगासर हाडून अरेस्ट करचो. कित्याक तुमच्या भुरग्यांनी असो कमेंट मारला, कित्याक तुमच्या गोप हे कोण रिलेटीव आहा तेणी असले कमेंट मारल्या. आमी हे म्हणना की बाबा तेणी जे केल्या ते करेक्ट म्हणून काय तेंचे कितें स्टेटमेंट, बिकॉज सगळ्यांक खबर आसा की गोंयची खरी इतिहास कितें आहा हे हांगासरल्या गोंयच्या प्रत्येक मनशाक खबर आसा आणि पूर्ण भारताच्या प्रत्येक मनशाक खबर आसा. पूण आमी म्हणपाचें आसा की जर एकट्या मनशाक तुमी टार्गेट करता ताका तुमी तेजेर कंप्लेंट केल्यार वी डोंट हॅव प्रॉब्लेम. पूण आमचे देवी देवताचे जेन्ना हे असले उलयता त्या टायमार एक्शन कितें कोण घेना. हे काँग्रेसीचे, आम आदमी पार्टीचे हे सगळे जे आसले पळय आमचे हिंदू जे आसा पळय तांकां सपोर्ट करता जाल्यार तेच हिंदू आयज जेन्ना तुमच्या हिंदू देवी देवताचेर असलो आक्षेपार्थ कमेंट केल्लो आसा तेन्ना तुमी खंय न्हिदल्या? तेन्ना तुमकां याद येना की भावना दुखवता म्हणून काय जे हे आसा पळय समभाव सर्व धर्म समभाव, भाव पीस जे आसा पळय फक्त हिंदूनीच पाळपाचो, बाकीच्या कोणाक ते पाळपाची गरज ना. तुम्ही आमच्या देवी देवताचे बुरशे गायो मारतले, कमेंट्स करतले अँड वी शूड ते खपोवन घेवपाचे आमी. आणि जर कोण तरी दुसरो येयलो तेणी सपोज कमेंट मारल्या त्याच्या खातीर आमी तुमी सगळ्या गोंयांत रावपी सगळे हिंदू टार्गेट करतले. सो हांव फक्त एकूच निवेदन करता सगळे धर्मप्रेमी जे आसा, आमचे शिवप्रेमी जे आसा तेंचे मार्फत की असले जे कमेंट सोशल मिडियाचेर चालू जाल्ल्याच्या इंस्टाग्रामाचेर, फेसबुकाचेर हे त्वरीत बंद जावचे. सरकारान जशे गौतम खट्टराचे अकाउंट्स ब्लॉक केले आसा, हे जे आसा पळय हांगासर जे कुत्रे जे कमेंट्स भोगता पळय हेंचे सुद्दां ID ब्लॉक करची सरकारान. सेंट फ्रांसीस झेवियर इंगर्जेच्या पॅरिश पाद्री आणि समाज बांधवांनी जारी केल्ल्या खर निवेदनात वास्कोत जाल्ल्या परशुराम जयंती कार्यावळी वेळार दिल्ल्या कथीत द्वेष भाशणाचो निषेध केला. गौतम खट्टर हांणी श्रीहरी अट्टले हांणी केल्ल्या टिप्पणीचेर इंगर्जेन गंभीर हुस्को उक्तायला. भाशणात भावनांक दुखोवपी आनी समाजीक विसंगती वाडोवपी फूट घालपी आनी दाहक आशय आशिल्लो अशें सांगला. तशेंच ह्या निवेदनात माविन गुदिनोच्या कार्यावळीत हाजीर रावपाचेर हरकत उक्तायल्या
आनी उपरांत ताणें केल्ली भौशीक भुमिका वादग्रस्त टिप्पण्यांक न्याय दिता वा ताका आदार दिता अशें दिसता असो आरोपूय केला. जें कितें आतां ह्या दिसांनी घडलां, जो स्टेटमेंट आमच्या पात्रोण, आमचे ए फिरगोजीचो पात्रोण सांव फ्रांसीस शावेर आनी गोंयांत सांव फ्रांसीस शावेराक भेटयल्ली पयली इगोर्जी आमची चिखलेची, देखून जे आमच्या पात्रोणाचेर हो सांव फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब ताचेर आड जे कमेंट्स केले, जी उतरां उलयलीं, ती आमकां दूख दितात. जरूय कोणेंय कितें उलयलें जाल्यार आमचो सांत धाकटो जायना वो कोणाचोच देव धाकटो जायना. देवाक प्रोटेक्ट करपाक आमची गरज ना, आमकां देवाची गरज आसा. देव आमकां प्रोटेक्ट करता. पूण तरी आसतना आतां हे इन्सिडेंट परतून परतून जावपाक लागल्या, देखून आमकां आतां उलोवपाक पडटा. नाजाल्यार आमी हेजेर खरेपणी उलोवपाचें पासून न्हू. हें चलता ताचेर फाटल्यान जो बॅकग्रावंड आहा थिंगा आमकां एक उक्तें जाता तें हें कोण तरी आपणाच्या पॉलिटिकल फायद्याक पासत हो एक डिवायड घालपाक सोदता आमच्या गोंयकारां मदें हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम. आनी बकरून आतां ह्या इन्सिडेंटान फाटलीं 1 वर्स भर हें चालूच आसा. जरूय गोंयकार हेका अजून पासून बळी पडना, देखून सगल्या गोंयकारांक म्हजी शाबासकी, जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुस्लीम, आमी ह्या षडयंत्राक अजून पासून बळी पडूंक ना. आनीक आतां जे भाशेन आमचे गोंयकार उलयतात, हांव म्हणना कॅथलिक्सूच भायर सरल्या, वो हिंदूच भायर सरल्या, वो मुस्लीम भायर सरल्या, सगळे गोंयकार आयज रस्त्यार आयिल्लो आसा. कित्याक आमकां परतून परतून रस्त्यार येवपाक पडटा? जाल्यार हें जें षडयंत्र चल्ललें आसा फाटल्यान, हें षडयंत्र बंद जावपाक जाय. आतां तरी जाणा जावचें की गोंयकार एक आसा आनी आमच्या धर्मभेद घालून आमकां डिवायड करपाक कोणाच्यानूच जायना. तो मागीर भायलो जावं भितरलो जावं, कोण ताचो पॉलिटिकल फायदो काडूंक सोदता जावं, वो कोणाक हाडलेले आसात आमचे मदें हो डिवायड घालपाक, कितेंय जावं, आमी गोंयकार आमचे मदें डिविजन घालपाचें ना धर्माक लागून. देखून आयज ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक आहा. बकरून आमचे विचून काडलेले आसा तांकां ही जबाबदारी आहा. आनी आमकां दिसलें आमचो विचून काडलेलो जो MLA आसा तो खंय तरी बेजबाबदार जालो. आनी बेजबाबदारी न्हूच फकत इतली ओगी रावपाचें इतलेंच न्हू, पूण ताच्या उपरांत जें कितें तो मिस्टर गौतम खट्टर उलयल्लो ताका ताणें एंडोर्समेंटूय दिलो. आनी हाचो आमी खर निशेध करता. आनी आमचो MLA असो, आमचो MLA म्हणल्यार ही इज रिप्रेझेंटींग अस एट द असेंब्ली. तो जेन्ना उलयता एज MLA ऑफ दाबोली जाल्यार ही इज टॉकिंग फॉर अस. आनीक आमी जें कितें तो उलयला ते माचेर, आनीक गौतम खट्टर हो सांव फ्रांसीस शावेराचेर, गोंयच्या साहेबाचेर आड उलयला, ताका एक एंडोर्समेंट कसो ताणें दिला हाचो आमी खर निशेध करता. आनी जें ताणें केल्लें आसा तें ताणें विड्रॉ करपाक जाय. हो स्टेटमेंट खट्टराचो एक स्टेटमेंट आमकां दुखवलेलो आसा, जाल्यार दुसरे वाटेन आमचो आमदार जरी तो हे भाशेन उलयता आनी ताका प्रोटेक्ट करता त्या वेळार, जाल्यार ताचेरूय बीन आमकां दूख भोगलेली आसा. देखून आमी मागता आमच्या MLA हें फाटीं घेवचें. It was a very sad day for the country, and this statement was even condemned by the highest court of India. Today we are gathered here to condemn a similar remark against our Saint Francis Xavier, who is the most revered and a beloved saint of Goa. He is also the spiritual patron of our Chikali church, which is the Saint Francis Xavier Church. It pains us more because as Goans, we revere Saint Francis Xavier for a very different reason. Because he is a protector of Goa and a uniter of Goa, as his decennial expositions draw pilgrims from across religions from all over the world. We strongly feel that the remarks made were vile, bitter, and gutter level and clearly motivated towards a divisive society. Also, the fact that such remarks were made under the open patronage and deliberate complacency
of 3 sitting MLAs of the Murmugaon Taluka is something that we as citizens should not overlook. Our endeavor today, led by our parish priest, Reverend Dr. Bolmex Pereira, is to save society from such aggression, and we welcome you and look forward to an engaging session. पॅरिश फेस्टिवल कावन्सिल चिकालीम आमी सगळे एकठांय जाल्यार हो इन्सिडंट जो घडलो टिलेक मैदानाचेर ताका कंडेम करपाक. ना ह्या इन्सिडंटान 3 भाग आसाय. पयलो पार्ट म्हणल्यार तो ऑर्गनायझर्स, दुसरो पार्ट स्पिकर्स आनी तिसरी पार्ट people who were present to listen to the speaker. Now first part going to the organizers. Now organizers have a big role. आम्ही जायते इव्हेंट आम्ही करता तेन्ना आम्ही प्लॅन करता आनी जेन्ना प्लॅन करता तेन्ना बारीकसायेन तो स्पिकर उंच गावचो ताजे बॅकग्रावंड कितें हें आमी नोट करून आमी मुखार हाडटा. तर ह्या ऑर्गनायझरांनी सॉरी म्हणलां. इज इट इनफ? They have to go one step further, cooperate with the police authorities and tell them all the details of the event. Then only it will be a help for the police and for the public also. Now regarding speaker, I don't have to tell. It is viral. What he has spoken, I don't want to repeat it. So on third, I'll come to the people who were present on the dais. Now people on the dais were 3 MLAs, one of them was a minister. आता कितें जाता, जेन्ना लोकांनी कितें म्हणू आमकां तितलें दूख लागना, पूण आमचोच MLA दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो आमदार आमचो मिनिस्टर जेन्ना तो उलयता आनी तेजे लास्ट स्पिचीन तो ताका एंडोर्स करता, फादरान बॉलबॅक्सान सांगलें तशें, तें आमकां दुखवलें. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आपलो वाडदीस आपल्या निवासस्थानाचेर कुटुंबा सयत भाजपा कार्यकर्ता, विद्यार्थी आनी शुभचिंतकां बरोबर मनयलो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक परबी भेटोवपाक आयिल्ल्या मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें की मये खातीर उदरगतीच्या कामाची तुस्त केली. मये गांवच्या जमनीचो प्रश्नाचो तोडगो काडपाचो प्रयत्न खूब बरे तरेन सोडपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान केला. ह्या खातीर मयेच्या लोकां वतीन परबी दिता अशें सांगलें. आनी आयिल्ल्या हेर आमदार, कार्यकर्ते, विद्यार्थी हांणी मुख्यमंत्र्या खातीर बरें आयुश्य लाभचें आनी अशीच बरी गोंयची उदरगत त्यांच्या विचाराद्वारे घडची अशी प्रार्थना केली. उदरगत आणि जे ऐतिहासिक निर्णय उतरान घेतलेले आसा त्या मुख्यमंत्री हे खूब संघर्षाचो आसा. म्हणजे आज जनता जे मया खातीर तांणी योगदान दिल्लें आसा खूब म्हत्वाचें आसा. खास करून मये स्थलांतरीत मालमत्तेचो विशय हो बरे तरेन सुटावो करपा लागून तितून एमेंडमेंट हाडप आनी हे एमेंडमेंटाच्या द्वारे जास्तीत जास्त लोकांक ताचो फायदो जावप. तशेंच आमच्या मोठ्यान मोठे जे दिलासो आमकां दिला आमच्या सरकारान जे वडोदरा ब्रिज ह्या मदल्या कामाक हात घेतलेले आसा. तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत जी कामां आयज चल्लेली आसा ती गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री यशस्वी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांच्या आशिर्वादान गोंय मतदारसंघात अशी खुबशी डेव्हलपमेंट कामां चलिल्ली आसा जी ह्यान पयलीं केन्ना जावंक ना. म्हणून आज हांव जनतेच्या वतीन सुद्दां प्रमोद सावंत हांकां बरें आरोग्य मेळचें, आयुश्य मेळचें आनी वारंवार ह्या जनतेची सेवा करपाक मुख्यमंत्री ह्या पदाचेर प्रार्थना करता. एक बरो दीस आख्या गोंय राज्यात आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बर्थडे आनी ते बर्थडे निमित्तान आयज आमी सगळे कडेन हांगा विश करपाक येयले. विश यू माय व्हेरी हॅपी बर्थडे. देवाचे अशेच आशिर्वाद तेजे आसचे जेणे करून आख्या गोंयचे जे कामकाज तेणी हातीन घेतला आनी गोंय राज्यान इतली वर्सां लॉंगस्ट CM म्हणून काम करता आनी तेचे कार्य पळोवन सगळे प्रसन्न जे आख्खे गोंयचे गोंयकार जे आहात
म्हाका दिसता अशें डेव्हलपमेंट अशे विचार खूब वेगळ्या पद्दतीचे पयलेच फावट आमच्या गोंयांत आमी पळयतात. कितलेशेच स्किम्स कितलेशेच कायदे दुरुस्ती करून आयज गोंय राज्यांत सामान्य बारीक मनशाक न्याय दिल्लो आहा आनी अशेंच देवा कडेन मागता अशेंच कार्य गोंयचे तेंच्यांनी करचे. गोंयच्या एंटायर जनतेचे आशिर्वाद तेंचेर आसचे आनी देवाचे आशिर्वाद तेंचेर आसचे. मये तिकाजन मुर्मावाडो हांगा नव्यान बांदिल्ले श्री तळेश्वर देवस्थानाची मुर्ती स्थापना आनी उक्तावण सोहळो येता ते 25 ते 29 एप्रिल सावन 5 दीस वेगवेगळ्या धार्मीक आनी हेर कार्यावळी आयोजीत केल्या. तरी सगळ्यांनी हे कार्यावळीक उपस्थित रावचे अशें रुपेश ठाणेकर आनी वांगड्यांनी आवाहन केलां. ह्या 5 दिसाच्यो ज्यो कार्यावळी आसात त्या कार्यावळीच्या संबंदीत जर तर सविस्तर म्हायती दिवपाक जाय जाल्यार आमच्या मदीं वेदशास्त्री किंवा ह्या पुराय 5 दिसाच्या कार्यावळीचे मुखेली आसात आमचे महेंद्रबाब मणेरकर, हे तुमकां सांगतले. तशेंच कार्यावळ जी आसा 5 दिसाची त्या पयलो दीस जो आसा ह्या कार्यावळीचो तो म्हळ्यार मुर्ती हाडप. आमी जी आमची सीमा आसा तिखाजन ह्या गांवांत वायगण तिखाजन हेंच्या मदीं जी सीमा लागता थंयसून दिंडी घालून आमी मुर्ती ज्यो आसा थंयसून हाडटले आनी त्यो मुर्ती हांगा स्थापीत करच्या पयलीं किंवा ह्या आंगणान हाडच्या पयलीं पुराय गांवांत तिखाजन आनी मनवाडो जो गांव आसा ह्या तिनूय गांवांनी आमी तांकां भोडून हाडटले किंवा तेंची आमी मिरवणूक काडटले. त्या वेळाचेर तिखणकाराचे तिखाणे आनी मनवाडा ह्या गांवांचे सगळे गांवचे मंडळी आसा किंवा महिला वर्ग आसात ते त्या मुर्तीचें ते स्वागत करतले. तशेंच दुसरो दीस जो आसा त्या वेळाचेर आमची प्रायश्चित विधी जातली आनी तेच्या नंतर त्यो सगळ्यो धार्मीक विधी जातल्यो. तशेंच सेम वे पयले दिसा सांजची जी आसा सांजची 6 वरांचेर सप्तसुरांचे गाण्याचो कार्यक्रम जो आसा तो भावगीत आनी भक्तिगीत हेंचो जातलो. तसोच तिसरो दीस जो आसा ते दिसा गणपती पुजन आनी बाकीची विधी जातल्यो आनी सांजच्या वेळाचेर भजनाचो कार्यक्रम जातलो. चवथ्या दिसा जो मेन कार्यक्रम जो आसा तो आमचो चवथ्या दिसा आसा किंवा देवपुजा आसतली देवपुजा आसा. तशेंच बाकीची जे मुर्त्यांची स्थापना आसा ती चवथ्या दिसा जातली आनी तशेंच शिखर कलश जो आसा तो त्या दिसा मुद्दमून आसतलो आनी तो म्हळ्यार जो पतंजली योगपीठ हरिद्वार हांगासलो परमपूज्य स्वामी यज्ञदेव ह्या कार्यावळीक मुद्दामून थंयसून हांगा हाजीर आसतले. तशेंच निमणो दीस आसा त्या दिसा सगळी धार्मीक विधी जाल्या उपरांत देवळाचें उद्घाटन केलें वयतलें आनी तें उद्घाटन म्हळ्यार गोंयचो मुख्यमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या स्तुती जातली आनी तांच्या वांगडा सुभाष शिरोडकर जो WRD मिनिस्टर आसा तो आसतलो आनी ह्या वाठारांतलो आमदार प्रेमेन शेख तसोच एक खास आमंत्रीत संदीप आसोलकर आसा तो येतलो. माजी आमदार धर्मा चोडणकर आसा. तशेंच कमलाकांत तारी आसा, कुंदा मांद्रेकर आसा, महेश सावंत आसा, विशांत पेडणेकर आसा आनी हेर गांवचे सगळे आमचे जे आसात जाणटे आसात ते आसतले. आनी अश्यो 5 दिसाचो कंटिन्यूस कार्यक्रम जावन हेजी सांगता जी आसा ती एक ल्हानशा कार्यावळी जातली. म्हणजे एक कुमार राजयोग धुरी जो मुंबयचो गायक आसा तेजो घेई छंद मकरंद हो जो अभंग आसा तो कंटिन्युअसली ऑल ओव्हर इंडिया फेमस जालो आसा. त्या अभंगा थ्रू किंवा तो येयल्या उपरांत तेजी ही 5 दिसाची कार्यावळ सुटतली. गांवांतले पयले आनी एकमेव देवूळ अशें मानपी श्री तळेश्वर देवळाक इतिहासीक म्हत्व आसा. पुर्तुगेज काळांत हांगा ल्हान तळें आशिल्लें. उपरांत तळें भरून त्या जाग्यार विजयानंद विद्यालयाची इमारत बांदली. त्या काळांत ह्या तळ्यात पवित्र मुर्ती मेळ्ळ्यो. उपरांत ह्यो मुर्ती एक ल्हान देवळांत स्थापन केल्यो जे आतां त्याच सुवातेर भव्य श्री तळेश्वर देवूळ म्हणून विकसीत जाल्या. पत्रकार परिशदेंत उलयतना देवळाच्या अधिकाऱ्यांनी स्थापणूक विधी आनी धार्मीक सुवाळे 5 दीस चलतले अशी म्हायती दिली. उक्तावण सोहळो मुख्यमंत्री हांच्या हस्ते जातलो. त्या वेळार मंत्री सुभाष शिरोडकर, मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. हे हांगार तळेश्वर देवस्थान स्थापन करपाक लागून गेली खूब वर्सां जाली आमचो प्रयत्न आशिल्लो. पूण त्या प्रयत्नाक जावो तसो योग म्हणा किंवा हे मेळोंक ना. हांवें हर एका म्हाताऱ्याक जाणट्याक फुडें काडलो पूण ते योग ना. शेवटी म्हणणें आसा की जेन्ना गोश्टी घडपाच्यो आसा तेन्नाच त्यो गोश्टी घडटा. आनी ह्या रुपेश
बाबाच्या फाटल्यान हांव लागलो हर एक 2-2 दिसांनी ताका फोन करतालो. ताका मेळटा तेन्ना हांव सांगतालो आमी केन्ना तळेश्वराची स्थापना करुया रे, केन्ना मंदीर बांदताय. आनी तो योग आयज आयलो आसा आमच्या सगळ्या ग्रामस्थाच्या मदतीन म्हणा किंवा शब्दान म्हणा. मुख्यत्वान तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हे हांगर तळेश्वर हे नांव कित्याक दवरलें असोय लोकांचो काही समज आसतलो. हांगा जेन्ना आमकां जाणट्या कडल्यान कळ्ळें की जेन्ना ही इमारत बांदपाची आसली किंवा म्हणजे हांगा हायस्कूल बांदपाचें आसलें तेन्ना हांगा जें खनन जालें आनी त्या खननांतल्यान काही मुर्त्यो गावल्यो. कितें त्यो मुर्त्यो आजुनू आसा हांगा. तर त्या मुर्त्यान अनेक देवतींची आसा थंय. दुर्गा देवी आसा, वेताळेश्वर आसा, रवळनाथ आसा, महालक्ष्मी आसा, हनुमंताची अशे वेगवेगळ्यो मुर्त्या त्या ठिकाणी बारीक आसा. पूण थोड्यो कळटा थोड्यो कळना. अशा प्रकारे खूब जुन्यो आसल्यामुळे त्यो कळना त्यो काडून आमी दवरलेल्यो आसा. तर सांगपाचें तात्पर्य म्हणजे इतकेंच आसा की हांगा जी ही तळेश्वराची स्थापना जावपाचें कारण म्हणजे हर एक गांवान एक देवस्थान हें आसपाकूच जाय. आपलें मन शांत जावपाक, आपलें मन खंय तरी उलोवपाक कोणा वांगडा. जर मनशा वांगडा आपूण उलोवंक शकना तर देवा वांगडा आपूण तेजी चर्चा करूं शकता, मनांतले आपले देवाच्या समोर ते मांडूं शकता. म्हणून हेका लागून मुद्दाम हो देव स्थापन करण्याचो हेतूतार्थ एक आसा. आनी दुसरो म्हणजे गांव एकत्र येवपाक जावो, गांवांत शांती मेळपाक जाय, गांव सगळो बरो सुशेगाद रावपाक जाय, हो दुसरो हेतू आसा. हेका लागून आमी हे तळेश्वराचें मंदीर हे कौल घेवन हेका लिंगाच्या रुपान आमी स्थापन करपाचें अशें ठरयल्लें आसा. आनी देवान कौल दिला की तुमी ते लिंगाच्या रुपान स्थापन करा. गांवान मांगलीक जावचें म्हणून गणपतीची स्थापना आनी गांवान विघ्नाची आपत्ती येवची न्हू हेका लागून मारुतीची स्थापना अशा प्रकारे ह्यो 3 स्थापना आमी करपाचें ठरयल्लें आसा. चिंबल गावात श्रीकृष्ण आणि ब्राह्मण नूतन मूर्ती स्थापना झाली. सदाशिवगड कारवारच्या नवी मूर्ती गावात वाजत गाजत हाडली. भक्त भाविकांनी दिंडी घालून येवकार दिलो. सदाशिवगड कारवारच्या नवी मूर्ती गावात वाजत गाजत हाडली. गावचो पुरोहित विनय मणेरेकरागेर मूर्ती हाडून दवरलेली. अक्षय तृतीयेच्या मुहूर्ताचेर विधी प्रमाण मूर्ती स्थापन जाली. मणेरकाराच्या घरा कडल्यान मंदिरा मेरेन गावच्या भक्त भाविकांनी दिंडी घालून येवकार दिलो. जेन्ना आमी गुडी काडयाची नाटकां आसली पळय ती 3 नाटकां आसता आमची. तितून एक नाटक आमी पंढरीची वारी नाटक काडलेलें आनी ते वारीक हीच आमचो सगळो लोक गांवचो आसलो. चेडे आसले, भुरगीं आसलीं, बायलां आसलीं. आनी जेन्ना आमी स्थापनाचो पळय दीस थरयलो तेन्ना आमी भायली दिंडी हाडपाक गेल्ली. आमी अशें ठरयलें की नाटकांची बायलां वारीक आमी पंढरीची वारी नाटकान गेल्ली तीच बायलां घेवन आनी एक्स्ट्रा बायलां घेवन आमीच दिंडी तयार करची म्हणून आमी मास्तराक फोन मारलो. मास्तरान आमकां रोखडेंच सांगलें की आपूण फाल्यांच्यान चालू करता. आनी मास्तरान आमकां 15 दीस श्रीकृष्ण मंडपान येवन शिकयल्लें आसा. आनी आयज आमचो परफॉर्मन्स हांगा तुमी पळयताले. भगवान श्रीकृष्णाची मूर्ती प्रतिष्ठापना आसा त्या निमतान आयज आमी ही मूर्ती देवळा कडेन व्हरतले आनी फाल्यां तेची पुनर्प्रतिष्ठापना करपाचो फाल्यांचो दीस आहा. म्हणून आमी त्या निमतान हे सगळे दिंडेचें आयोजन केल्लें आहा. आमचो अध्यक्ष भाऊ आहा म्हाज्या फुड्यान, ताणें म्हाका आनी नितेश वळवयकार ताणें म्हाका तांकां दिंडी शिकोवपाचें आमंत्रण दिल्लें. त्या अनुसार दिसूय कमी आसलो, टायमूय कमी आसलो. म्हणून जितलें पॉसिबल आहा पळय तितलें तांकां एक बरे भशेन शिकयल्लें आहा आनी ती बरी दिंडी घालता. म्हणजे एक माहोल बरो तयार जाला की पंढरपूरची वारीचो कसो एक माहोल हांगा तयार जाल्लो आहा. आयजूच न्हू तर आमी 15 दीस जाले हांगा शिकता. त्या शिकपाच्या देवळान सुद्दां एक पंढरपूरचो माहोल तयार केल्लो आनी त्या वातावरणान लोकांची उमेद भरपूर वाडलेली आहा. लोक भरपूर हेका येवन वारयेन आमचे लोक खूब भरपूर जाण येवन रावल्ले आसा. ब्रेस्तारा थळाव्या कलाकारांनी नेणटी ती नेणटी जाणटी कितें कमी हे कोंकणी नाटक सादर केलें. इतले सगळे करून सुद्दां आपली पावलां घालपाक चुकलो.
केन्ना केन्ना भुरगे चुकतात मोबायलांनी खोटीपणा करतात मस्तेपणा करतात तेन्ना आवय आमचो भुरगो चुकता म्हणून हें मान्य करपाक जाय आनी आपल्या भुरग्याक जाग्यार हाडपाचो यत्न करपाक जाय. बाकी कितें सांगता देवा ह्या पार्टीक सामकी मजा आयली. व्हेरी गुड. तशें जाल्यार तुमी बरें शिकला आसतली. हय, हांवें हॅट्रिक केल्या. तुमी IPL खेळटाली न्हय? हांवें हॅट्रिकीची हॅट्रिक केल्या. एकदां वाचलें फेल जालें. मागीर म्हणलें आनी एकूचदां वाचतलें. दुसरे फावटी वाचलें परत फेल जालें. मागीर म्हणलें आनी एकूचदां वाचतलें. म्हणून तिसरे फावटी वाचलें आनी तिसरे फावटी फेल जालें. अरे साहेबा म्हाका न्हय भायर बसला तर सेक्युरिटी रे पोर्तुगीज शब्द म्हटल्यार बाद भुरगे आगे बाद भुरगे म्हटल्यार आलमपेटा भुरगे न्ही ते म्हाका सांगपाची काय गरज ना हातच्या वांगडा हातचे नाका अशें आतां म्हाका सदांच सांगतालो म्हाजो आतां सांगतालो म्हजो आतां सांगतालो शाळेत शिकलो दिसता ते नाका बरें तोंडाचें चोड करूं नाका तोंड करून चोड करपाक मेळटा आनी पुलीस बी मेळटा तुमी पिची बीन घाली ना मगे खेळल्या म्हणून आणि आम्ही परत परत फोन मारला का आधी कोण रे कोणा दिला रे कोण नी माझा फ्रेंड तो. आणि आजचे कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर.
पळयत रावात प्रायम.